देव बरो दिसती तुमकां सुमेस्तांक नोवो वायन नो पोरन्या सामड्या चिलांनी बोर्न दवरिनात बगर नोवो वायन नव्या सामड्या चिलांनी बोर्न दवरतात. जर तर पोरन्या सामड्या चिलांनी नोवो वायन बोर्न दवरल्यार तो थंयसर पाजरून वेता मात्र न्हय सामडी फुटून थंयसर पाड जातात. आज कितें सांगूंक आशेता जेजू क्रिस्त? जेजू क्रिस्त इतलेंच सांगूंक आशेता की पोरनें तें गेलें, नवें आयलें. जो कोण जेजू क्रिस्ता थंय एक जाता, तो नवो जाता आनी तें पोरनें गेलें, नवें ताच्या जिवितांत आयलें आनी हें देवाचें सर्गीचें काम जावन आसा. वय थंयसर आसल्या त्या लोकांनी विचारलें, "तूं जेशीस उपास करिनात गी?" वय थंयसर फारिझे व शास्त्री ते सकट धर्मशास्त्र हांगासर पोरनें म्हणटा आसतना धर्मशास्त्र आमकां सूचन दिता. धर्मशास्त्र जेजू क्रिस्तान सगळें पाळलें. म्हज्या बदलाक जेजू क्रिस्तान सगळें म्हज्या जल्मांतावन थंयसर क्रुसार मोरच्या मुशेर जेजू क्रिस्तान सगळें तें धर्मशास्त्र पाळलें मात्र न्हय तो नितिवंत जावन त्या क्रुसार म्हज्या पातकां पासत ती एक पातकी जावन थंयसर तो काडलो आनी ताच्या रक्तान म्हाका धुवन नितळ केलें आनी तो जेजू क्रिस्त ताचे थंय आमी पातयेणी दवरता आसतना तो आमचो होरेत जालो आनी त्या होरेता मुखांतर ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ करून जेजू क्रिस्त नवो जावन आमचे भितर आयलो आनी आमी वावरता वरवीं मात्र जेजू क्रिस्ताक शुभ वार्ते मुखांतर आमचे भितर खाण गेलो वय आनी तें पोरनें तें गेलें कितें तें पोरनें गेलें कितें म्हळ्यार तें धर्मशास्त्र तें नियमशास्त्र जेजू क्रिस्तान पाळले वरवीं तें संपूर्ण रितीन तो पाळलो जेजू क्रिस्त म्हजे भितर आयिल्ले वरवीं तें सगळें तें गेलें बगर नवें जिवीत म्हजें तें आयलें वय जेजू क्रिस्ता मुखांतर नवो सल्लो प्रारंभ जालो वय नवो सल्लो कितें जावन आसा पोरनो सल्लो तो गेलो कित्याक तो पोरनो जावन आसलो तें जेजू क्रिस्तान थंयसर पोरनो सल्लो काडन जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं नवें केलें वय जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता वरवीं नवो सल्लो आमचे थंय केलो आनी ह्या सल्ल्यांत आमची पातकां तो उडासा काडिना आनी आमच्या त्या काळजाचेर ताची नियमां तो बरोवन दवरता ताच्या पवित्र आत्म्याक तो दिता वय हो नवो सल्लो जावन आसा आनी हो नवो सल्लो थीर जालो ताच्या रक्ता वरवीं आनी तो रगत काण घेवन त्या सर्गार प्रवेश जालो आनी आमचो होरेत तो जावन आसा वय आमी ताच्यो होकल्यो जावन आसा आनी तो होरेत आम्हा सर्वां पासून त्या सर्गार प्रवेश जालो ताच्या कुडीच्या त्या त्याग वरवीं कुडी वरवीं कूड ताणें थंयसर ओपून दिल्ले वरवीं ताणें थंयसर सर्गार प्रवेश केलो त्या रक्तान रगत घेवन आनी त्या रक्ता वरवीं हो सल्लो थीर जालो आनी तो आम्हा सर्वां पासून त्या सर्गार सोडून ताणें थंयसर निवास तयार करूंक तो गेला आनी परत जेजू क्रिस्त ओरेत फाटीं येता होकल्यांक आपोवन व्हरूंक कोण ताचे थंय पातयेणी दवरन आसा तांकां नवें जिवीत दिवंक पुनर्जीवन दिवंक आनी शाश्वत जिवीत दिवंक जेजू क्रिस्त परत फाटीं येता आनी हो जावन आसा नवो सल्लो आनी हो सल्लो कोणी मोडूंक साध्य जायना कित्याक पोरनो सल्लो जेजू क्रिस्ता मुखांतर तो पोरनो जाला पूण आज आमची जिणी आमी नव्या सल्ल्याची भुरगीं जावन आसा आनी नवें जावं कितें तो देव आमचे भितर निवास करता ताचो आत्मो आमचे भितर निवास करता आमेन